बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक आमकां हो सकाळचो वेळ त्या सोम्यान आमकां फोव केला ताच्या मुखार बसूं. कित्याक तुमी जणकले भागी. कित्याक म्हळ्यार हर एक सकाळी सुमार 960,000 लोक लागीं तुमी हर एक दिसा उठून ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसात. खंडीत जावन तो सोमी कोणाकी सोडचो ना आनी सांडचो ना. आमकां जणकला आशिर्वादांनी भरतलो. ताका देवाचे उतर आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 25 वर्स 3 तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावची नांत. जो कोण आज ताचेर विस्वास दवरतात कोणीय आमी निराश जावची ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू मोठवी शिकवण आसतली आमच्या मदें आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर नेल्सन सल्दाना आमकां शिकवण दिवंक ह्या सुवातेर आयला. आमी काळजात हांव ताका देव बरें करूं म्हणया आनी सोम्याची विस्तार धराळ आशिर्वाद तांचेर मागव्या. तांचे मिसांव कामाचेर मागया. तशेंच ह्या मागण्याच्या आरंभाकच हांव तुमकां विशय कळयता. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा तुमी टेस्टिमनी धाडनासतात. जायतो लोक टेस्टिमनी धाडनासतात. जायत्या बाबण उपकार मेळ्ळा. तुमी टेस्टिमनी धाडटा आसतना दया करून कित्याक म्हणल्यार जायते मेन्शन ब्रदर प्रकाशन मागले ब्रदर प्रकाशन ना. कित्याक म्हणल्यार तुमी मागलात. हांवें मागला जणकल्या खातीर तुमी मागलात. दुसरें येवकरिस्तांतल्या जेजून आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व केला. खंयच्याय ब्रदरान आनी खंयच्याय पाद्रापान हांगा न्ही. त्या खातीर उडास दवरा. आमी इम्पॉर्टंट न्ही. फाल्यां आमी हांगा ना जातल्या येवकरिस्तान जेजू एवरी डे मिसाच्या बलिदानांत आमच्या काळजांत येता. आमकां तो भेटता. तशेंच चापलांत आराधनांत तो जेजू आमच्या संगत हर एक दिसा आसता. त्या तो आल्फा आनी ओमेगा, तो आरंभ आनी अंत, तो जीवदाता जावन आसा. त्या ताणें जे कितें केलां ताणें केलां, आमी न्ही. त्या खातीर इम्पॉर्टन्स दिनाकात ते मनशाक. रसनारा बदले रसनेक आराधन करनाकात. हांव परतून सांगता रसने केन्ना सांगता रसनेक आराधन करचें नाका. कित्याक आमी हांगा आमकां देवान एक काम ल्हानशें आमकां वेळ दिलो. आमी ल्हान सेवा करून आसा. मागता आमी कंटिन्यू मागून आसा. सगळो संवसार मागून आसा. मागचें आमचें काम जावन आसा. त्या खातीर जायते उपकार मेळटा. कित्याक म्हळ्यार ते कोणें केलां? जेजून केलां. त्या खातीर हर एक वेळा हांवें मागणें केलें, आराधनान भाग घेतलें, येवकरिस्तां थंय म्हजी पातयेणी दवरली आनी त्या सोम्यान म्हजे कश्ट हळू केले, म्हज्या दुयेक काम दिलें, म्हज्या पुताक काम दिलें, ह्या म्हजी पिडा बरी केली. जेजूक थंय घाला मदें मनशांक न्ही. आप लास्टाक जाल्यार सांगा थँक्स म्हणा. नो प्रॉब्लम. प्रायज द लॉर्ड. त्या खातीर हे दोन वळी तुमच्या गमनांत तुमी दवरची. कित्याक म्हळ्यार आमचो हर एक मान त्या सोम्याक जावं दी. आमची सगळी आमचें ध्यान मन ते जेजूचेर आसूं दी. येवकरिस्तां ते पातयेवन रावया. खंडीत जावन देवाचें उतर म्हणटा की आमकां तुजेर विस्वास दवरता ती निराश जावची नात. आज आमी कोणी निराश जावची नात. आज आमचे ते निराशपण असले सगळे देव काडून उरतलो. आयची शिकवण जावन आसा मोसराद्वारे आमी जायते बरें सकयल पडला जाफरो. ह्या मोठ्या शिकवणेद्वारे जेजूचे आनी घट संबंध आमी दवरया. कित्याक म्हळ्यार आमचो मोगाळ जेजू आमकां राखोवन आसा. आमचो दयाळ जेजू आमकां राखोवन आसा. आमी सदांच ते सांगात रावचे. ताची दैवीक शक्त आमी अनुभव करीचे. ताची कृपा, ताची पदवी आमी अनुभव करीचे. म्हणून हीच त्या सोम्याची आशा आनी खुशी जावन आसा. ह्या आराधनांत भाग घेवन त्या सोम्याक आमी आराधन करया. वेळार जेजू मोरया गवळ्या, जेजू स्वादीक मुळ्या, सर्गी ताव तूं देवळाय, सोनू म्हाका आयलो. पळय हांव ती शेळी. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन दिली. आज हांव तुज्या बरोबर बसला जेजू. म्हजेर नदर लाय सोम्या.
म्हजी काकत थंयच म्हजो आसरो न्हय गे, थंयच म्हजो भरोसो न्हय गे, थंयच म्हजो जीव दातोर न्हय गे देव्या. तुवेंच म्हणलाय न्हय गे, तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तालटाचेर कांतयलां म्हज्या पुता, भिया नाका, हांव तुजो देव तुवें म्हणलाय न्हय गे दुनिया. आज सुम्या म्हजे दये दातय, म्हजी काकूत तुझ्या रक्तान नितळ केल्या सकाळच्या वेळा तुझ्या कालवारीचे रगत म्हज्या माथ्याच्या केसांतल्यान पांयांची नाक शिवराय सुम्या, तुझ्या भाग्यवंत रक्तान म्हाका नितळ कर सुम्या. धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान म्हजे उण्या पळोवन हसकन काय पयस कर. दैवीक सत्यान म्हाका भर, दैवीक कृपेन म्हाका भर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. तुझ्या मोगाच्या प्रोटेक्शना खातीर मागया. आज मागया प्रत्येक तरां सुम्या तुज्या उतराद्वारे म्हाका सुटका आनी सर्वान लाभली. तुजे उतारच म्हाका आसरो जावं दी म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया आमी ह्या वेळार. कीर्तन 121:1-8 इस्रायलचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, रातचो चंद्रेन तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो, तो तुजो जीव राखतालो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतालो, आतां आनी सदां काल. प्रायज द लॉर्ड. हांगा भयण डायनाची बरी टेस्टमनी आसतली, आयकया. हर एका टेस्टमनीद्वारे आमचो भावार्थ सुम्या लागीं वाडोवया. त्या सुम्याचे नदर लावन प्रत्येक तरां ताणें कितें आमच्या जिवितान उपकार केला त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. पळया, हिच्या दुवे काम नातले बरें काम मेळ्ळें, तशेंच डॅडी की भलायकी नातली परत भलायकीन बऱ्या रितीन टेस्टमनी आयकया. म्हजें नांव डायना. हांव म्हजे दुवेक बरें काम मेळच्या खातीर मागून आसतलें. तशें युट्यूबार ब्रदर प्रकाशाची हांवें मागणी पळोवन ब्रदर प्रकाशाक हांवें मॅसेज करून सांगलें म्हज्या भुरग्याक बरें काम मेळो मागात म्हूण. ब्रदर प्रकाश जायत म्हणालो आनी भुरग्याक म्हज्या मागण्या आसतानाच मागणी करता करताच बरें कामूय मेळ्ळें. तशेंच म्हज्या पप्पाचो हात दुखसलो, पप्पाच्या हाता एलर्जी जाली, उदक देंवतालें. तशें ब्रदर प्रकाशा तांतूनी हांवें मागोवंक घालें आनी ब्रदर प्रकाश जायत म्हणालो आनी पप्पाचो हात आज कंप्लीट रितीन बरो गूण जाला आनी मस्त बरोपण मेळ्ळां. तशें हांव धन्य देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मदें आसतलो फादर नॅन्सन सल्दाना. आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणया. ह्या शिकोण्यांत आनी आराधनांत ते आमकां मुंदरसून व्हरतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. कित्याक जे कितें भितर वेता तें तुज्या काळजांत प्रवेश जायना, बगर पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता. पूण मनशाचे भितरतावन म्हणजे मनशाच्या काळजांतावन भायर सरता तें हे खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, चोरी, खून, व्यभिचार, दुस्पट, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, वासखळपण, मोसर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर्व वायटां मनशाच्या भितरतावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हे
वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाळ भयणानो आनी भावानो, करिस्मसो काळ, प्राचीत काळ हांतू आमी चलोन आसाव. आमच्या थंय जायतें बरेंपण भोगोन येता, जायतें बरेंपण आमी दाखोवंक आशेताव. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आमी आशेताव. सोम्या जेजू क्रिस्ताची उतरां आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत आमी मानून ती आमी आमच्या काळजांत, जिवितांत आटापून चलोवंक आमी आशेताव. साबारपुटी आमकां कस येतात, ताळणी येतात, आनी आमच्या थंय पुरासण आनी धगधणी आमकां फावो जावन आमी सुकोन पडोवंक शकताव. साबारपुटी आमचे थंय उणेपण आमी लेखताव आनी चिंताव, सोमी म्हजो मोग करिना, हांव एक पातकी, हांव चुकीदार, हांव जायते फावटी प्रयत्न करता बरो जावंक, बरें जावंक, पूण हांव सुकोन पडटां. ही बोगनां आमकां साबार येतात. आनी प्राचीत ह्या करिस्माच्या काळार जायतीं बोगनां आमच्या जिवितांत ही आमकां घुस्पोट करतात, आमकां सुकोन घालूंक आनी आमकां बऱ्या वाटेंतावन निसरोन पयस व्हरूंक, वायटान चलोवंक आमकां आपयतात. पूण आमी घट म्हूण धैर्य घेवन चलोवंक जाय. खळा नासतना, सुखां नासतना प्रयत्न करून आमी मुखार या फुडें मुखार चलोवंक जाय. केन्नाय आमी चुकचे नाव. आमचें तें कितें उणेपण, अनोभाव आसा तो आमी पयस करूंक जाय. सोम्या तें आसा आमची नदर, सोमी आमकां चलयता, सोमी आमकां वाट दाखयता. बरो गोळी आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां चलोवन व्हरता. मार्काच्या वांजेलांत आमी आतांच आयकल्लें, अध्याय 7 ओळ 19-23. जायतें उणेपण, जायतें सुकोन आनी फोटी आनी जायतें खोटेपण आमी आयकल्लें जावन आसा. तातूंत विशेश जावन एक खोटेपण, उणेपण आमचें तें सादारण हर एकल्या थंय आमी पळोवंक शकता. तें जावन आसा मसर, जेलसी म्हणटा. मसर सगळ्यां थंय पळोवंक मेळटा. व्हडां थंय, प्रायवंतां थंय, तरणाट्यां थंय, भुरग्यां थंय, संवसारांत आसच्या हर एकल्या थंय मसर एक सादारण एक व्यक्त जावन आमकां थाळण्यान घालूंक, सुकोन पडूंक, वायटान घालूंक एक अवकाश जाता. मसर सगळ्यांतल्यान आसा म्हणटा. सगळ्या संवसारांत पळयल्यार तो मसर आसतात. सगळ्या मनशां थंय आसा म्हणून आमी पळयता. मसर कॅन्सर म्हणच्या त्या मारेगर पिडे भशेनच एक पिडा जावन आसा. दुसऱ्या वेगळ्या पिड्या सांगाता मसर एक पिडा जावन आसा. आनी सोकास गयेन एक पावटी, 2 पावटी, 3 पावटी अशें तो मसर आमकां मारून घालता. कशें कॅन्सर मारेगर पिडा जिवेशी मारूंक सोकास जावन चलोन मारता, तशेंच मसोरी आमकां मारून घालता. मसरान पडलेलीं ती उठोवंक भोव कश्टाचीं जावन आसात. आनी तांचे थंय काळोखूच आसता, उणेपणूच आसता. आनी देवासपण तांचे तावन पयस वेता. देवासपण तांचे तावन पयस वेता. मसर
हर एकल्याच्या जिणयेंत सैतानाचे थाळणेंत एक बळादी खातेर म्हणून म्हणटात आनी ते मनशाच्या जिणयेंत देवस्पणाच्या जिणयेंत तशेंच दैवीकपणाच्या जिणयेंत हे हातेर मनशाक ते मारेगार जावन तांकां काडून उडोवंक शकता. त्या देखून आमी जागृत रावंक जाय. करेजमांत प्राचीत काळांत आमी जागृत रावंक जाय. आमच्या सोम्यतावन आमी सकत घेवंक जाय. आमच्या सोम्यतावन युकरिस्तांताच्या जेजुतावन आमी उजवाड घेवंक जाय. युकरिस्तांताच्या जेजुतावन आमकां स्पिरीट फावो जाता. त्या स्पिरितांत, त्या उजवाडांत, त्या सक्तेन आनी त्या बोळान आमी मुखार आमी चलोवंक जाय. फुडें वचोंक जाय म्हणटा आमी, मुखार वचोंक जाय म्हणटा आमी चलोवंक जाय आमच्या जिवितांत. अशें एक तुमकां सांगणी सांगता. एक सावो बऱ्या मनाचो बरें करचो तो एक पावटी मरण पावलो. सावो म्हळ्यार स्पायडर म्हणटा न्ही सावो. आनी ताज्या उण्यापणाक लागून, ताज्या थोड्या चुकीक लागून ताका फुलगोत्रेंत घाल्लो. तो फुलगोत्रेंत आसतना देवा लागीं मागोंक लागलो, म्हाका बाचाव कर देवा, जेजू म्हाका बाचाव कर, सर्वेस्परा म्हाका ह्या फुलगोत्रेंतान पाचार जावन सर्गार पावोंक म्हाका एक अवकाश दी. म्हजें तें कितें बरेंपण आसा तें पळोवन म्हाका म्हजो आत्मो जावं, म्हजो तो सावो जीव जावन परत्याक तो सर्गार पावोंक आशितालो. देवान ताजी परिक्षा करून ताजें बरेंपण पळोवन ताजेर बिरमोत पावोन त्या साव्याक सर्गार येवंक देवाची खुशी जाली. तशेंच देवान तुका सर्गार येवंक हांव एक अवकाश दिता आनी एक हांव सूत वयर तावन धाडटा सर्गातावन. तें सूत घेवन तूं दन सरासर तूं सर्गाक वयर सोडून ये. साव्याची सुतां असतात त्या भशेन सूत धरन ताज्या हातान पांयांनी चलोवन मुखार वयर सकयल वचोंक ताका संवय आसता. सवो भोव संतोश भरीत जालो, खुशाल भरीत जालो. देवान म्हजी मागणी, म्हजी विनंती आयकली आनी तशेंच म्हाका बाचाव केलें म्हणून. ते सूत आयिल्लेंच सडासड जावन सूत धरून तो वयर चडोवंक लागलो. थोड्या फावटी 2 मिनटां 4 मिनटां बेगीनच तो वयर मुखार सरून वयर पावोंक लागलो. सर्गाक लागींच पावतना ताका शेकेल जड आय दिसली आनी तो बागोवन शेकेल पळयतना सकला ताका आनी 4 सवे थंयसर सूत धरून वयर चलताले. 4 स्पायडर्स. 4 सवे पळोवन सव्याक अकांत जालें, अजाप जालें. हें सूत म्हाका मात्र बाचाव देवंक देवान दिल्लें. म्हजे सांगाता आनी 4 जण सर्गाक सोडोन आसात, हे म्हज्यान पळोवंक शकचें ना. हे म्हाका बर्दाश्त म्हणटा आमी न्ही, सही करूंक म्हाका जावचें ना आनी हे म्हाका समजूंचें ना. हांकां सर्गार येवंक अवकाश ना. चुकोन हे धन म्हज्या फाटल्यान वयर सर्गार येवंक शकतात म्हणून बळान धन ते सूत हालोवन शिंपडोवंक लागलो. ते बळान हालयतना सूत वयर तावन सुटोन सगळे पुलगोत्रेन पडले. मोगचो न्हू, ही ल्हानशी सांगणी पूण जायती शिकोवण आसा तूं. दुसऱ्यांचें बरेंपण जावं, दुसऱ्यांक बाचाव करतना, दुसऱ्यांची तालेंतां, दुसऱ्यांचें आमी पळयतना सोबाय जावं, तांची ती दैवीकपण जावं आनी तांची स्पिरीट आसून आमकां पळोवंक शकना. जायते फावटी आमकां तें बरें दिसना, आमकां तें बरें जायना. ती कशें अशें जातात, ती कशें बाचाव जातात, ताका कशें तें मेळ्ळें, हाका कशें हें मेळ्ळें, हें जावचें ना. ताच्या की हांव बरो आसा, हांवूच बरो, हांवूच बरी, तशें आमचें चिंताप आसता.
आपुणूच बरो दुसरी सगळीं वायट दुसऱ्यांक ते फावो जायना म्हणून चिंताप जाता मोगाचे न्हू ही जावन आसा मनशा थंय सैम आनी ह्या सैमीक लागून मनीस चुकोवन पडटा ही जावन आसा मोसोर भोव घट जेवची आनी भोव आमकां सांपडोवन घालची एक कथा जावन आसा मोसोर एक विशेष तराची ही सैम एक गूण जावन आसा बरेंपण जावचें ना बरेंपण दिसोंक जायना पळोवंक आमी सबारपटी पळयता तें दुसऱ्यांचे बरेंपण दुसऱ्यांची तालंतां दुसऱ्यांचे सक्सेस म्हणटा तांचे फुडें येवचें तें दुसऱ्यांक काही बरें कितें आसा जावं तांचें बरें घर जावं व्हडलें घर जावं तांची टीव्ही जावं तांची गाडी जावं आनी दुसऱ्यांची सोबाय जावं तांची गूण जावं ते आमकां पळोवंक शकना असलीं अशीं साबार जाण संगत्यो आसात ते आमकां पळोवंक जायना बिलकूल जायना म्हणून आमी चिंता दुसऱ्यांक की हांव एक मीठ या 2 मिनटां उंच आसूंक जाय उबार आसूंक जाय हांव बरो जावंक जाय म्हणून आमी चिंता आनी त्या देखून आमी चुकोवन पडटा फटवून पडटा आनी तो दुस्मान म्हणटा आमी सैतान तो आमकां फटोवन घालता तूं चुकोवन पडनाका तूं बरो जावन आसाय तुका विशेष देणी आसात तूं कांय उणो न्हय तूं कांय उणी न्हय सगळ्या प्रास तूं उंच जावन आसाय तुवें वयर सरोंक जाय तुवें सगळ्या लोकांक तुका पळोवंक जाय तुवें तांकां दाखोवंक जाय तुजें तें कितें आसा ही सगळीं गुणां ही सगळीं बोगणां आमच्या काळजांत परोवन आसतात त्या देखून आमी चुकोवन पडटा आनी देखून आमी सबारपटी चुकोवन पडटा मात्र न्हय आमी फाटीं पडटा आनी आमकां स्पिरीट जावं आनी देव आसपूण जावं तशेंच ती विशेष देवाची गुणां आसात ती भोगणां आमकां वायट घालतात आमी चुकता आमचें तें संतोश जावं खुशालकाय आसची ना आनी आमकां तृप्ती म्हणटा शांती आसची ना तितले मात आमचें थंय समाधानी आसची ना दुसऱ्यांचें पळोवंक म्हाका जायना तर म्हजें थंय समाधान ना आनी हांव चुकीदार जाता देखून आमी जागृत आसूंक जाय आमी भोव गरजेचें तें आमी जागृत मात्र न्हय आमी हुशार जावन चलोवंक जाय सैतानाच्या पासान जावं सांपळोवन पडचें न्हय तातूंत आमी निवारून आमी भायर येवंक जाय पवित्र पुस्तकी बरयल्ले आमी जर तर नदरगन पळयता पोरण्या सल्ल्यांत किर्तनांत 30 आनी 7 अध्याय ओळ 1 खोट्या मनशा विशीं उसांबळ जायनाका वायट करतल्याचो मोसर करनाका कित्याक कार्डा बरी ते सुकतले 5व्या थणा बरी भावतले अशेंच आमी म्हणयो म्हणजे प्रोवर्ब्स अध्याय 3 ओळ 31 आमी वाचता जुलूम करतल्या मनशाचो मोसर करिनाका ताच्या पावलांनी तूं चलनाका जुलूम करतल्या मनशाचो मोसर करिनाका ताच्या पावलांनी तूं चलनाका आमी जायते सांबाळूंक जाय जायते आमी जागृत रावून चलोवंक जाय म्हणयो अध्याय 14 ओळ 30 अशें म्हणटा समाधानान भरलेली मत कुडीक जीव दिता पूण मोसर हाडटा विरायता मोसर हाडा विरायता मोसर आमकां आमची जिणी सुकयता आमची जिणीच बरबाद म्हणटा आमी डिस्ट्रॉय म्हणटा आमी नाश करता आनी आमी फुटवून चुकोवन पडटा सैतान जावं दुस्मान जावं ताजी हेच इरादो म्हणटा चिंतान जावन आसा कशेंय तरी तांकां चुकोवन घालूंक जाय पोरण्या सल्ल्यांत आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वाचुल्ले आमी अध्याय 4 आदाम आनी एवाक 2 पूत आसुल्ले पयले
तांतून केन आनी आबेल तांच्या मदीं घुसपड आमी वाचता आमी जाणा जावन आसा. केन शेतकारी जावन आशिल्लो, तोटां वाटान तो वावुरतालो. आबेल बोकड्यांक आनी तशेंच बोकड्यांक तो पळयतालो, तांकां सरयतालो. आबेलान हाडुल्लो तो सॅक्रिफीस पयल्लो आनी बरो मोलादीक बोकरो केनान हाडलो ती सॅक्रिफीस फळां शेतांतलीं फळां थंय पूण मोलादीक न्हय, पयलीं प्रत्येक जावन आशिल्ली न्हय. देवान आबेलान हाडुल्ले सॅक्रिफीस मेजोवन ताचेर बेसांव घालता. केन हें पळोवन ताका बेजार मात्र न्हय, मोसोर जाता. मोसोर जावन एक फावटी तो अशें निश्चय करून आबेलाक घेवन तो शेतकारांत वचून शेतांत तो ताका जिवेशी मारता. देव तें पळोवन केनाक विचारता, तुवें हें कितें केलें? आबेलाचें रगत ह्या जमनीतावन म्हणटा ह्या भुंयन थावन बोबाटकन आपयता. तुवें कित्याक अशें केलें म्हणून केनाक शिराप घालता. ताज्या वायफुडांतावन ताका भायर घालन ताका कश्टांत घालन. जिणी बोर ताणें वावरून कश्ट काडून घाम घोळोवन जियोंक ताका देव फरमायता आनी ताचेर तो शिराप पडटा. मोगाचेरो अशेंच आमच्या जिवितांत घडटा. जर तर आमी जागृत रावना आनी ह्या मोसोरांत आमी सांपडून पडटा आनी ते आमकां आमची जिणी भरपात म्हणटा नास करता आनी आमकां जायते कश्ट न्ही आमकां दुस्मनाचे वेग मारूंक अशें लागीं सरतात. नव्या सल्ल्यांत प्रत्येक तरान आमी पळयता जाकोबाच्या पत्रान बरयल्ल्या वाचपांनी अशें म्हणटा, पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मसर आनी स्वार्थी अभिलाशा आसा जाल्यार तुमचीच बडाई उलोवन स्वता विरोध फुटकिरे जायनाकात. असली जाणवाय वयर तावन देंवन येना, ती संवसारी कीळ सैमाची आनी देवसाराची. जंय मोसर आनी अभिलाशा आसा थंय अक्रम आनी हर एक आणवी करणी आसा. पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयल्या सुवातेर नितळ सांगताच समाधानीची बोळी सुदारसून व्हरता तसली दायळ्यान भरलेली बऱ्या करण्याची फोळ दितेली आनी पक्षपात आनी कपाटीपण नासलेली. जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बी ओंपून नितीवंतपणाची फळां लोवतात. मोगाचेनो ही जावन आसा नितीवंतपण स्वतान आनी प्रमाणीक जावन देव भिरांतेन स्वतान मोगान मैपसान बोगसाणेन शांतीन आमी जियेता तर मोसोर आमचे तावन पयस वता आनी आमचें थंय बरेंपण दिसता. जेजूचो उजवाड आमचे थंय फांगता. क्रिस्ती जिवनांत आमी जेजूक पाटलावदार जावन आनी जेजूची पावलां घेवन आमी मुखार सरोंक पावता. तर आमच्या जिणयेंत आमी कितें बरेंपण हाडूंक जाय, कितें बरेंपण आमी वापरूंक जाय, स्विकार करूंक जाय. म्हजें चिंताप पयलें हांवें बदलूंक जाय. पयल्या सुवातेर म्हजें चिंताप बरें आसूंक जाय. बरेंपण वायट न्हय, दुसऱ्यांची निंदा न्हय, दुसऱ्यांचे वायट, दुसऱ्यांचो शिराप न्हय, पूण बरें देवासपणाचें तें जावन आसा. पयलें चिंताप बरें चिंताप देवासपणाचें दैवीक आनी तशेंच स्पिरितान भरलेलें. दुसरें जावन आसा हांवें दुसऱ्यान तें आसचें बरेंपण
आनी तांचे तें आसचीं तालेंतां हांवें मेचवूंक जाय आनी तांकां शाबासकी दिवंक जाय. तांची तालेंतां, तांची सोबाय जावं, बरेंपण जावं, बरो गूण जावं हांवें मेचवून आनी तांची शाबासकी हांवें दिवंक जाय. तेन्ना म्हजें तें समाधान, म्हजें तें देवासपण उपजोन येता. तिसरें जावन आसा, हांवें म्हजे खातीर मागोवंक जाय तशेंच हेरां खातीर मागोवंक जाय. मागणें भोव गरजेचें जावन आसा. प्राचीत काळार आमी मागण्यांत आसा तर मागण्यांतच आमी दोन हेरांकी बरेंपण तशेंच म्हजें तें बरेंपण सदांच येवं म्हणून. सांता भक्तांच्या जिणेंत आमी नदर गेल्यार मागणें तांचें भोव बळादीक हात्यार जावन आसुल्लें. मागण्यांतच ती जैत व्हरून सैतानाची थाळणी जावं आनी वायट आदारांतावन पयस जावन मागण्यांत ती फुडें मुखार सरली, जियेन मुखार जावन आनी तांचें उणेपण कितें आसा तांची चुकी तांणी वळखून थंयसर तावन बदलून सोडूंक फावो जालें. उपरांत जावन आसा नेगेटीव थॉट्स म्हणटा हांव. म्हजी आलोचना कितें आसा ही देवाची न्ही बगर सैतानाची तर, आनी तातूंत उणेपण आसा तर थंयसर तावन हांवें बदलूंक जाय. म्हजें तें आसचें बेसांव, म्हजें तें आसचें गूण हांवें पळोवंक जाय आनी थंयसर स्ट्रेंथ म्हणटा हांव. म्हजें तें आसचें तें थांक आनी बोल्ड सकत हांवें पळोवन त्या भशेन जिवंक जाय. मोगचेनो आमी ह्या वेळार आमच्या सुम्याक अर्गां दिवया. युकरिस्तांच्या जेजू थंय आमची नदर घालन म्हजें उणेपण चुकी आमी वळखून आनी तशेंच बरेंपण आनी संतोषकाय समाधान आदारूंक आमी फावो जावया. सर्गीचो बाप आमचेर सर्वांचेर आशिर्वाद घालूं. जणेकले तुमी ह्या सकाळच्या वेळार युकरिस्ताचें आराधन करतात तुमचेर आशिर्वाद आसूं, तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आसूं, भुरग्यांचेर आशिर्वाद आसूं आनी तशेंच आमच्या सगळ्या इगर्ज माता आनी संवसाराचेर देवाचें आशिर्वाद आसूं. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. ह्या जायकान आमकां मोठ्या रितीन देवाची उतार आमकां दिवन ह्या आराधनांत आमकां मुखार व्हेला. आमचे तकले बागोवया, निमाणे बेसांवाक आमी तयार जावया. आमचे सगळे गरजो, आमचे उण्यापण आसतात काय सगळे आमचे प्रॉब्लेम त्या सुमेच्या सांगात समर्पीत करून त्या सुमेची बेसांव आमी ह्या वेळार घेवया. सुम्या आमचे सगळे उण्यापण आमचे गरजो तुज्या मुखार उबारता. आमकां आशिर्वादांनी भर जेजू. आमकां निराश जावंक तूं दिवचो ना आयदन्या. तुज्या बेसांवांनी आमकां भर, तुज्या सक्त्यान आमकां भर, तुज्या कृपेन आमकां भर, तुज्या ध्यानान आमकां भर म्हणून आज आमी तुज्याले परत मागता. तुज्या दैवीक सत्यान आमकां भर जेजू. दया आमचें दाखय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें जाण्याकल्यान देव बरें करूं. कित्याक म्हणल्यार आज इल्ली शिकोवण चड आसा त्या कारणा खातीर आमी एंडाक आमकां मागण्याचें उणें भोगलें टायम. त्या खातीर आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागतना खंयची टेस्टिमनी आसा तुमकां नांव सांगूंक जाय नाका जाल्यार म्हण ना, एक ल्हानशें वॉयस मेसेज आमकां धाडा. आमी युट्यूबार घालतले आनी जायते लोकांचो भावार्थ आनी मुखार वाडोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. जाण्याकल्यान देव बरें करूं.